नमस्कार येवकार, दिस इज गोवा 360 डिग्री ग्राउंड झिरो. बोलतीक गळटी, दिसाचे युटर्न, रातयां पलटी, कट्टा कणकणी काटे, येणावळीक फाटे, भागीदारी उलटी. आशिल्ले नडले, नाशिल्ल्या परस परवडले, असंतुष्ट बहु, तोंडां मळटी. चोरा भामट्यांचो सुळसुळाट, मावळ्यांची पार्टिशनां, बायफर्केशनाक थैथयाट. जीब व्हांवली, दाता ओठांनीच चावली, घुसमटीचो जळफळाट. दर्यार बंदी, डिपांत फॉर्मेलिन, फुडार ड्रग्स, ठक्सांची चांदी. रिपेर फॉल्टी, रिनोवेशनाची चलती, लज झाकना, फाटक्यो कापोती. पळोवयाच्यो टॉप स्टोरीज. प्रेरणा दिसा ट्रायबल खात्याचेर वक्तव्य गोविंदाचे आंगलट. गोविंद म्हणटा मुख्यमंत्र्याक कांयच म्हणूना, मिडियाचो खंय विपर्यास, मुख्यमंत्री ताचो इश्ट. गोविंदा विशीं पार्टीक वयर मेरेन रिपोर्ट पावयला. प्रकरण सिरियस घेतलां. दामू फाल्यां गोविंदा कडेन उलयतलो. मुख्यमंत्री म्हणटा गोविंदाकच विचारात. पर्वरे टाउन स्क्वेअर रिनोवेशन. फार्मागुडेर छत्रपतीचो म्युझियम 200 कोटीच्या प्रकल्पांक पावतो. स्मार्ट सिटीवाल्या बाकियाक कॉन्ट्रात. गोंय खंय 100% साक्षर. फॅमिली पार्टिशन, बायफर्केशन सुटसुटीत 15 दिसांत क्लियर. हाऊस टॅक्स, गार्बेज टॅक्स, उदक लायटीचे कनेक्शन वेगळे. सरकाराचो पंचायतीक सर्क्युलर. सप्तकभर म्हापश्यां टीसीपी पीडब्ल्यूडी गळटेचो हुंवार. सिस्टमीचेर कापोती. स्टाफ बसून प्रुडंट 360 डिग्री रिपोर्टाचेर 12 वरांत इम्पॅक्ट. रूफ पॅक. हज ट्रॅव्हल पॅकेजीच्या नांवान एजंटाची बायणां 1.4 लाखांची तोपी. फेक जायरातीचो बळी. हज कमिटी म्हणटा सरकारी एजंटां वरवीं वचात. पयल्या गजालीचेर या गोविंदाची 3 दीस जाली गजाल चलता. आयतारा प्रेरणा दिसासावन राजकीय आतां प्रकरण इतलें जालें की निमाणें गोविंदाच्या ह्या वक्तव्याचो फीडबॅक वयर पार्टी लिडरशिपीक पावलो दिल्ली मेरेन. कळटा त्या प्रमाणें तांणी ग्रीन सिग्नल दिलो, बाबा ताजे मंत्रीपदाचो कितें तरी निकाल लायात अशें म्हणून कळटा सुत्रां कडल्यान. आतां 2 दीस जाले हांगा हालचाली अश्यो की गोविंदा कडेन आमी आतां बसतले. आमी पार्टी लिडरशीप बसतले. पयलीं मुख्यमंत्री बसतलो, अध्यक्ष बसतलो, गोविंदा कडेन उलयतले आनी 1-2 दिसांक निर्णय जातलो इतल्यार पावलां. आतां गोविंदाक दल्लो मिडियान आज कॅबिनेट आशिल्ली. गोविंदान तें खूब टोन डावन करून दाखयल्लें. तो म्हणटा आपणे मुख्यमंत्र्याक कांयच म्हणूना, असलें कांयच म्हणूना. मिडियान खंय विपर्यास केला. मुख्यमंत्री खंय तागेलो बरो इश्ट. गोविंद कितें म्हणटा तें पयलीं आयकुया, मागीर विपर्यासा कडेन या. जे मिडियान स्पेक्युलेशन्स किंवा पत्रकारांनी विविध स्टेटमेंट जे आयले ते म्हज्या स्टेटमेंटाचो अर्थाचो अनर्थ करून आयिल्लो आसा. हांवें त्या स्टेटमेंटान खंयच म्हणलें ना की गोंयचे मुख्यमंत्र्यान करप्शन केल्लें आसा. खंयच ना. हांव इतलेंच म्हणटा, गोंयचो मुख्यमंत्री म्हजो जवळचो मित्र जावन आसा. आज गेली 5 वर्सां हांव ताजे बरोबर काम करतां. हांव गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक मेळिल्लो आसा. गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक हांवें 26 ज्यो एक्चुअली 26 सांगपाची सुद्दां गरज ना. म्हजे लौकीक गोविंदाची ती प्रेरणा दिसाची कंप्लीट बायट जवळ जवळ 40-50 सेकंदाची आमी बुलेटिनांनी चलयली आनी ह्या 360 डिग्रीक सुद्दां 3 फावटी चलयली. आमी खंयच म्हणूना की गोविंदान मुख्यमंत्र्याक कितें तरी म्हणलां. पूण गोविंद जें उलयलां तें खातें मुख्यमंत्र्या कडेन आशिल्ल्यान बाय डिफॉल्ट तें मुख्यमंत्र्याक लागता हें ताची इंटरप्रिटेशन. मिडियांनी गोविंदाक कितें तरी मुख्यमंत्र्याक म्हणलां अशें खंयच. लेट अस क्लॅरिफाय ऑन दीस विपर्यास. परत आमी ही बायट चलयल्या. आतां हें
गोविंदाची ही भूमिका लौकीक आमी पळयत जाल्यार एकच क्लॅरिफिकेशन हाजेर जाय. गोविंद म्हणटा आपूण मुख्यमंत्र्या कडेन उलयलां, मुख्यमंत्र्याक क्लॅरिफाय केलां, आपणें ताका अशें काय. पूण BJP किंवा मुख्यमंत्र्या कडल्यान अशे तरेचो रिस्पॉन्स येता 2 दीस जालो गोविंदाच्या बाबतींत. कितें चल्लां? आयज जो स्टेटमेंट गोविंद गावडेचो आसलो तो मिडियाचे आसलो, म्हणजे कितें तरी आर्ग्युमेंट जाय पडटा लास्ट आपली बाजू मांडपाक. तेंचे कडेन आर्ग्युमेंट गोविंदा कडेन एक वेळ आपली बाजू मांडपाक आर्ग्युमेंट ना, तेणी मिडियाचेर धुकळ्ळे. आणि ते अशें न्हू की खंय तरी प्रिंट जावन येयल्ले, प्रिंट मिडियान प्रिंट जावन येयल्लो स्टेटमेंट न्हू, तो तेचो भाशण. आणि ते भाशण क्लियर आहा. तेन्ना तेणी म्हटलें की मिडियान इन्विटेशन सारकें करूंक ना. तेन्ना आमी ते दोनी ऍड करून सुद्धा लोकांपर्यंत पावयला की मिडियाक बेश्टे ब्लेम करूं नाका म्हणून. पण जो इश्यू आहा पळय न्हू, जर तुमी म्हणटा पार्टी कडल्यान ऑर गव्हर्मेंटा कडल्यान तशें येना. आतां मिडियान जी न्यूज केली, मिडियान मिस इंटरप्रिटेशन केलां आसतलें, बट जेन्ना पार्टी इन्व्हेस्टिगेट करतली वा पार्टीचो प्रेसिडेंट आयकतलो वा मुख्यमंत्री आयकतलो, तो मिडियान तितलीच कट केल्ली बायट आयकून तो खरें भाशण घेतलो, तेंच्यांनी खरें भाशण घेतलं आसतलें, ते आयकलां आसतलें की मिडियान मिस्टेक केल्या काय खरें कितें तेणी तपासलां. तेजे उपरांत हे स्टेटमेंट पार्टी कडल्यान वा मुख्यमंत्र्या कडल्यान आनी जे फॉर्म स्टेटमेंट सीएमान म्हटलें इरिस्पॉन्सिबल स्टेटमेंट फ्रॉम अ रिस्पॉन्सिबल मिनिस्टर आनी तेजेर एप्रोप्रिएट एक्शन जातली. पार्टी प्रेसिडेंटानू म्हटलें फॉर्मर म्हणजे फाटले पार्टी प्रेसिडेंट आनावडे आसले तेणी म्हटलें चुकीचें हें. आनी इतलें आसतना दामोचे स्टेटमेंटा तर अशें आसलें की परत परत उखल्ली जीप लायली तयार हें आमी खपोवन घेवचें ना. परत परत हेजो अर्थ असो की हें परत परत जालां अशें स्टेटमेंट करप वा अशें स्टेटमेंट त्याच मंत्र्या कडल्यान येवप जे सरकाराक वा पार्टीक माल वता हे परत परत जाला असो तेजो अर्थ जाता. लौकीक हांव जस्ट परत आमी मुख्यमंत्र्यान जे आज हाजेर आमी मुख्यमंत्र्याक परत आज गाठलो गोविंदाच्या एपिसोडाचेर. मुख्यमंत्र्याची जस्टी जाप पळोवया, परत तुजे कडेन येता. किती झाले, किती मिसकम्युनिकेशन झाले काहीच राम मरे. त्यांच्यानी सांगलं की मीडिया स्पेक्युलेशन केलं तुम्ही म्हणता, पण तुमच्या उलोवप जाल्यार कितें म्हणलं? मुख्यमंत्र्याचो रिप्लाय ताकाच विचारा मरे, ताकाच विचारा मरे. सो गोविंद म्हणटा आपूण मुख्यमंत्र्या कडेन उलयलां. जर तो मुख्यमंत्र्या कडेन उलयला आनी बाजू क्लियर केल्या जाल्यार मुख्यमंत्र्यान आपलो कॅबिनेट कलीग म्हणून कितें तरी ताका सपोर्टीव जाप दिवंक जाय आशिल्ली. मुख्यमंत्री तसो दिना, ताकाच विचारा मरे म्हणटा आनी वता तो 2-3दां ताजेर घालून. तरी आसतना घडामोडी ज्यो जाता, दामू एकवटेन उलयता, आपणे वयर फीडबॅक दिला, वयरच्यान क्लियर सिग्नल आयल्या, आमी पार्टी डिस्कस करतले, गोविंदा कडेन उलयतले. आनी मुख्यमंत्री मातसो एक हार्श टफ आसा, पुणून डायरेक्ट एक्शनीचें उलयना. प्रेशर बी येता, कितें प्रेशर येता. तशें सिच्युएशन आहा सुयश. आमी पयलीं दामू बद्दल सांगता, दामू कडेन उलयले हेजेर. दामून क्लियर कट आमकां सांगलें की वयल्यानू ह्या इन्सिडेंटाची चवकशी जाली आनी आपल्याकूय पार्टी प्रेसिडेंट म्हणून सेंटराक पळोवचें पडटा. दोनी वटेच्यान कम्युनिकेशन जालां आनी ह्यो गजाली डिस्कस जाल्या. आनी आपूण ताका शुक्रारा फाल्यां सांजचो मेळटलो आनी मागीर एप्रोप्रिएट एक्शन कितें ती जातली. वा आयज आतां पर्यंतचो स्टेटमेंट पार्टी प्रेसिडेंट दामू नायकाचो. सो एक्शन जातली हेजेर ते फॉर्म आहा. मुख्यमंत्र्याक जेन्ना आयज गोविंद गावडे मेळ्ळे, तेजे उपरांत मिडियान जेन्ना मुख्यमंत्र्याक विचारले ते बाबतींत, तेन्ना तेणी एक गजाल सांगली, तो ताका तसो डिफेंड करपाक वचना. तें कितें तर गोविंदाकूच विचारा मरे, आपूण मेळ्ळा ताका, पूण कितें तर ताका विचारा म्हणून. आपूण तेची बाजू मांडपाक वचना. पण अशें की ना सेम एक्शन जातली ह्यो गजाली परत रिपीट तेंचे कडल्यान जावना. ह्या इतल्या मजगती आनी एक गजाल घडल्या. उटा जी संघटना आहा ती गोविंदा वांगडा ठामपणे रावल्या आनी तेंच्यांनी सांगलां की म्हणजे तेंच्यांनी फॉर्म हें आपलें हें केलां की गोविंदा फाटल्यान आहा म्हणून ताका डिफेंड करपाचें स्टेटमेंट तेंचे कडल्यान येयलें की ते मुख्यमंत्र्याक टार्गेटेड नासले. म्हणजे सगल्यो गजाली उटा संघटनेनू ब्रीफ केल्या आनी उटा संघटना ही गोविंदा वांगडा फॉर्म रावल्या. सो तो एक, आनी उटा संघटना तशी बारीक न्हू, तो एक प्रेशर एक पॉलिटिकल पार्टीचेर घालपा सारकी तेंची हें आहा. आनी दुसरी गजाल जेन्ना समज एक्शन घेवप, समज ड्रॉप करपाची एक्शन घेता जाल्यार ड्रॉप करता, फक्त ड्रॉप केलें म्हणून जायना, त्या जाग्याचेर कोण तरी येतलो. ते फुडले ऑप्शन्स
ह्यो सगळ्यो गजाली कॅल्क्युलेशनां बसपाक जाय. सो थंय खंय तरी हे आडकल आसतले. तांकां ड्रॉप केले म्हणून जो एसटी लिडरशिपीक कॅबिनेटान फक्त गोविंदूच आहा. सो एसटी आमदाराक खंयच्या तरी रिप्रेझेंटेशन दिवचें पडटलें. ते रमेश तवडकराक, गणेश गांवकाराक थंय कितें कॅल्क्युलेशन रमेश तवडकर स्पीकर आहा सद्या आनी तेंचे एक्चुअली तेंच्या दोगांच्या वादांतल्यान ह्यो सगळ्यो गजाली इतल्यार पावल्या. ही सगळी कॅल्क्युलेशनां आनी पार्टी ह्यो सगळ्यो गजालीचो विचार करता आसता. सो ते खातीर एक वेळ डिलेट म्हणजे इमिजिएट एक्शन म्हाका एक सांग लोकीक, इन दॅट केस आतां आमी पार्टी कॅबिनेट रिशफलाचो विशय फाटले वर्सभर जाले उलयतात. घडये पार्टी हो इन्सिडंट धरून गोविंदाक कन्फर्म करपाक सोदता काय कितें अभय? आतां तूं सापडला जेन्ना रिशफल जातलें तेन्ना तूं वतलो काय एकाच मनशाचो रिप्लेसमेंट जावंक शकता, एकाच मनशात? कारण कळटा त्या प्रमाणे फुडल्या आठवड्याक दिल्ली बी हांच्यो मिटिंगो जावपाच्यो आसात. घडये तेन्नाय विशय येत, पूण एकच रिप्लेसमेंट जातलो, एकच रिशफल जातलो काय हो इन्सिडंट धरून पार्टी कन्फर्म करता काय अभय लिस्टाक तूं आसा, जेन्ना जातलें जेन्ना तेन्ना तूं वतलो, अशें कितें? ह्या कॅबिनेटाचे रिशफल फाटले 1 वर्स जालें आमी पळयता. आज जाता कितें ना कितें कारणां लागून उरता. लास्ट जेन्ना ते हालीं जावपाक जाय तेन्ना पहलगामाच्या अटॅका करून खुबश्यो गजाली डिले जाल्यो. आनी आमी जर गोविंदाचेर उलयले, गोविंदान जो जेन्नाच्यान ते मंत्री आनी कितें ना कितें कॉन्ट्रोवर्सी केल्या तेणी सुदिनाक कॅबिनेटान शिवीगाळ केली म्हणून हें जाल्लें. तेणी ऑफिसराक कातरतलो धरून अशे तेंचे ऑडियो व्हायरल जाल्ले, जेलेज ऑडियो तेंचे आसले. अटल सेतूचेर करप्शन जालां ते कोणाक दिसना असले स्टेटमेंट. म्हणजे खुबशे स्टेटमेंट तेन्ना तांकां मुख्यमंत्र्यान आनी पार्टीन सांबाळ्ळो. तेन्ना एक्शन कोणी भायल्यान म्हटलं आसतली पूण पार्टींतल्यान एक्शन जातली अशें केन्नाच म्हटलें ना. फक्त हे सगळे इन्सिडेंटा टायमार पार्टी तेज्या बरोबर रावली, मुख्यमंत्री तेंच्या बरोबर रावलो. बट आतां जो हो प्रेरणा दिसाचो जो स्टेटमेंट तो डायरेक्ट मुख्यमंत्र्याक लागतलो, इनडायरेक्टली मुख्यमंत्र्याक लागता. तेजे डिपार्टमेंटाचेर, तेजे डिपार्टमेंटान एडमिनिस्ट्रेशन सारकें ना, मुख्यमंत्री काणयो सांगता, हे गजाल त्यो डायरेक्ट मुख्यमंत्री जो तुका सांबाळटा, जो तुका प्रोटेक्ट करता तेजेरूच जाले. आनी पार्टी आतां फाटीं सरपाक शकना अशे सिच्युएशनाचेर ते येयला म्हणून. आनी हे करता आसतना हरशी म्हणून रिशफल ड्यू आहा. म्हणजे फक्त एकट्याचेच केलें जाल्यार ती एक्शन अशी दिसतली आनी ताका आन्सरू करचें पडटलें, ताका समाजाचो धगू घेवचो पडटलो ते पार्टीक. ते बरोबर तेजे हेजून तर 2-3 जे करपाचेच आसले, नॉर्मली म्हणटाले करपाचें हा करेक्शन म्हणून, त्या बरोबर जर केलें जाल्यार इट इज नॉर्मल एक्शनूच जाली आनी एक तीर दो शिकार म्हणटा तशें ह्यो गजाली जावन वतल्यो अशें पार्टीचे. म्हणजे तूं म्हणटा त्या कोतान लौकीक अशें आतां तूं म्हणटा एकट्याक काडलो म्हणूं जायना, कोणाक घेवप हो एक मोठो प्रस्न आसता. घडये अशें आसूं शकता, वी डोंट नो, म्हणजे आसा तोच परवडलो आनी कोणाक घेवप असो बी जर प्रश्न आसत अशेंय बी गजाली आज कळटलें. वेता कोणाक घेता रिप्लेसमेंट म्हणून ऑफकोर्स कोणाक घेतात ताजेर कळटलें कोण परवडटा कोण परवडना. थँक्स लौकीक, वी वील कीप ट्रॅकिंग. कारण फुडले 2-3 दीस ह्यो गोविंदाच्यो घडामोडी BJPच्या लेवलाचेर चालू उरतल्यो. आमी फुडले स्टोरीचेर वतात कॅबिनेटाची. कॅबिनेटान सेंट्रल स्किमीच्या फंडिंगाचे 3 मेजर डिसिजन घेतले. पर्वरे 110 कोटींचो टावन स्क्वेअर, 24 कोटीचें पर्वरे रिनोवेशन आनी जवळ जवळ 64 कोटींचें छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या फार्मागुडयेर म्युझियम. हे टोटल मेळून जवळ जवळ 200 कोटीचे प्रकल्पांक थ्रू सेंट्रल फंडींग गोंयच्या कॅबिनेटान बावटो दाखयलो. पूण ह्या बावट्याक एक इंट्रस्टींग गजाल आसा. पयलीं CMाचे आमी हे बायट आयकुया कॅबिनेटा नंतर जाल्ली ती, आनी मागीर इंट्रस्टींग गजाली कडेन या. Tender for the work of the development of the town square in Porvorim, Goa Government of India तो project असा, which is approximately town square development. आम्ही Government of India बरोबर मिळून Porvorim करता, which is approximately the cost of 110 crores. परत the work of the development, operation, maintenance and management of the creek experiencing in the Porvorim, again Government of India तो project असा, which is in 22 crores of rupees. And third is in work development of the Chhatrapati Shivaji Maharaj Museum at the Farmagudi, 64 crores of rupees of project Farmagudi हांगासर आनी छत्रपती शिवाजी महाराजांचो हे. तशे प्रकल्प खूब आर्टिस्टीक, क्रिएटीव आनी दायजाचे दृश्टीन म्हत्वाचे अशे. आयकून बरें दिसलें आसतलें 200 कोटींचे प्रकल्प. स्वप्नील कनेक्ट जाता रे.
स्वप्नील म्हाका एक सांग, हे प्रोजेक्ट कॉन्ट्रॅक्ट त्या बाकियाक दिता म्हणून आयकल्या तिनूय स्मार्ट सिटीची जाणी कामां केल्या म्हण काय कितें केलें तें लोकांक सगळ्यांक खबर आसा, ताका खंय हे तिनूय कॉन्ट्रॅक्ट वतात? खरी गजाल? हय आयचे कॅबिनेटान आयिल्ले हे की हे जे तिनूय प्रोजेक्ट आयला सेंट्रल प्रोजेक्ट ते बाकिया म्हणल्यार थ्रू टेंडर जाला, हे टेंडर प्रोसेस जाला आनी तितून जो बाकिया आसा जो आमी पळयता की स्मार्ट सिटीची जी कामां सामकी वेगळ्या लेवलाची कामां जी स्मार्ट सिटीची जाता आमी पळयता ती कामां जे कोण करता कॉन्ट्रॅक्टर तेकाच ही दिता. आनी सर एक जसो आमी पळोवपाक शकता की हे तिनूय वेगवेगळी कामां आसा वेगवेगळ्या तरेची जी आता ह्या कन्स्ट्रक्शन कंपनीन पयलीं केल्या काय ना म्हाका दिसता हें पयलीं पळोवचें पडटलें आनी खंयच्या हेजेर तेका ती कामां गेल्या तो टेंडर जो त्या कंपनीक गेला तोय पळोवचो पडटलो. कारण आमी दिसान दीस आमी स्मार्ट सिटीची आयची जी दशा आमी पळयता जे ह्या कॉन्ट्रॅक्टरान केल्या ती आमी पळयता सद्याक तेय पळोवंक जाय. म्हाका एकच गजाल आसा, समांतर दुसरो प्रोजेक्ट कला अकादमीचो पणजे, कला अकादमी काडून कुरैयान बांदिल्लो तो येदो व्हडलो वास्तूचो नमुनो काडून टॅक्टोनाक दिलो आनी टॅक्टोनाक नॉमिनेशनाचेर दितना एक्सप्लेनेशन सरकारान दिल्लें की अशे प्रकारची कामां टॅक्टोनान हाजे पयलीं केलां. मुंबय ताणें गोवा भवन बांदलां. आतां मुंबय गोवा भवनाक ताणें कितें दिवे लायल्या हे लौकिकान स्वता थंय गेल्ले कडेन रिपोर्ट एक दीस एक्सपोज केला. 3 मजल्यांची ती बेश्टी बिल्डींग ताचें टायलिंग आनी कितें तरी रुफींग कितें तरी ताणें केलां बेश्टे बिल्डिंगेचें आनी ताचेर ताका काडून कला अकादमी दिली. सो अशें ह्या बाकियान छत्रपती शिवाजी महाराजांचो म्युजियम आनी टावन स्क्वेअर बांदपा सारके कसले प्रोजेक्ट खंय हाताळ्यात हाचे कितें नमुने पेश केल्या सरकारा फुडें? हाजे कितें डिटेल्स आसा तुमचे कडेन काय आमी उस्तुचें पडटलें अजून? सध्या सर आमी जर तांचे वेबसायट जी आसा तेजेर जर पळयत जाल्यार तेजेर आमकां पळोवपाक मेळटा की तेंचे इरिगेशन प्रोजेक्ट चालू आहा गोंया भायर, डॅम बांदपाचो तेजो प्रोजेक्ट चालू आसा. तशें चडशे जर तेजे प्रोजेक्ट पळयत जाल्यार ते गोंयांत चालू आसा. आमी पळयतात की अंजुना पार्किंग प्रोजेक्ट जालो जावं मोरजे देवळाचो प्रोजेक्ट जालो असले प्रोजेक्ट. पूण जो मेजर व्हडले म्हणटा ते गोंया भायर आमकां पळोवपाक मेळटा की जो डॅमाचो एक प्रोजेक्ट तांचे कडेन चालू आसा जो तांच्या वेबसायटीर सद्याक तरी दाखयता की ऑन गोईंग प्रोजेक्ट तांचे. आनी जशें सर आमी म्हणलें की कला अकादमीचो एग्जाम्पल दिलो तितून म्हाका दिसता कोणाकूच खबर नाशिल्लें की बॉम्बे कितें काम जालां तें आतां सद्याक आमकां पळोवपाक मेळ्ळें. पूण सद्या बाकीयाचें कितें काम चल्लां तें लोकांक म्हाका दिसता दिश्टी पडटा पणजे जाल्यार आनी कशा तरेचें कित्या खातीर इश्यू येता स्वप्नील? हे 2 जे प्रोजेक्ट येता तो टावन स्क्वेअर आसूं आनी स्पेसिफिकली शिवाजी महाराजांचो म्युजियम जो आसा दीज आर ऑल टुगेदर डिफरंट. म्हणजे कला अकादमीचे लेवलावेलें काम तें शिवाजी महाराजांचो छत्रपतींचो म्युजियम उबो करप हें त्याच ताकीचें तसलें क्रिएटीव आर्किटेक्चराचें काम. आतां कला अकादमीक जशी बेश्टी बिल्डींग म्हणून पळयली आनी नॉमिनेशनाचेर दिली तश्योच ह्योय वास्तू सरकार बेश्ट्यो बिल्डिंगो म्हणून पळयता आनी सिवील कामां करताले कॉन्ट्रॅक्टराक तूं जी धरणां म्हणटा आनी खंयच्यो बिल्डिंगो देज आर ऑल नॉर्मल सिवील वर्क्स. आवाक्यान मोठ्ठी आसूं बट दे आर नॉर्मल. तांकां कितें क्रिएटीव आर्किटेक्चर वास्तूचे नमुने अशे वेगळे ताका हें लागना. सो एनीवे तुवें इतले मेरेन उस्तिलां आनीकय मातसो उस्ती त्या बाकियाचो खंय खंय कसले कसले हें आसा ते वी वील फॉलो अप. थँक्स स्वप्नील. हांव तुज्याच फुडल्या रिपोर्टा कडेन येता. कॅबिनेटान आनी एक आज मुख्यमंत्र्यान घोशणा केली की फॅमिली पार्टिशन आनी फॅमिली बायफर्केशन हो इश्यू आयलो इल्लिगल स्ट्रक्चर अनऑथोरायज स्ट्रक्चर्स आनी इल्लिगल जी मोडपा खातीर हायकोर्टान सरसकट ऑर्डर काडली सगळे जमनीचेर. तातूंतल्यान गोंयकारांची अनऑथोरायज कन्स्ट्रक्शनां स्ट्रक्चर्स घरां साल्वार करपा खातीर सरकारांनी मोठ्या प्रमाणांत पावल उखल्लें मुन्सिपल आनी पंचायती एरियांनी. तातूंतल्यान सरकारान हें आनीक एक पावल घेतलां की बायफर्केशन घराचें बायफर्केशन आनी पार्टिशन आतां खंय 15 दिसां भितर जातलें. सगळ्या पंचायतींक सर्कुलर गेला की 15 दिसां भितर पार्टिशन करून दिवप. ताका वेगळो हावस टॅक्स, ताका वेगळो गार्बेज टॅक्स, ताका वेगळें लायटीचें कनेक्शन, वेगळें उदकाचें कनेक्शन
आनी बायफर्केशन विदीन 15 days सर्टिफिकेट मेळटलें अशें एक डिसिजन सरकारान घेतलें. जस्ट लिसन. की आम्ही पळयता की एकाच घरात 2-2 फॅमिली रावतात आणि त्यांना पार्टिशन सर्टिफिकेट मेळना आणि ते रितसर आणि ऑफिशियल पार्टिशन सर्टिफिकेट दिवपा खातीर त्यांना A-B किंवा A-B आणि C हे दिवपा खातीर आज आम्ही सर्क्युलर जो आसा पळय हो लॉन्च करता. हो सर्क्युलर सगळ्या ग्रामपंचायती पर्यंत वयतलो आणि तातूंतल्यान आम्ही सिम्प्लिफायड प्रोसिजर केला. इट इज अ विलेज पंचायत कॅन नाव इश्यू द बायफर्केशन ऑफ हाऊस नंबर्स to the portion of the existing dwelling house without partition of the plot. प्लॉट पण डिवायड करपाची गरज ना. पुराय घर जे आसा ते तेंच्यांनी घराचो मॅप काढून हे घर आपूण A पार्ट हेका, B पार्ट हेका किंवा A, B आणि C हातूंत 3 डिवायड केले. टायमलायन द विलेज पंचायत मस्ट डिस्पोज दिस एप्लिकेशन्स विथ. स्वप्नील, ही स्कीम अप्रूव्ह करतना तातूंत कितें तरी गोंयकार आनी मायग्रंट अशें कितें प्रोविजन वेगवेगळें आसा काय कितें? कारण सरकार करूं वतलो गोंयकारां खातीर म्हणून आनी ते मायग्रंट निमाणे बशिल्ले कडेन घराचें लायटी कनेक्शन, उदका कनेक्शन, घर नंबर, गार्बेज तें सगळें करून घेतलें आपलें. तें करून घेवपी आमदार मंत्री आसा तांचे वोट बँका खातीर. कितें क्लॅरिटी आसा ह्या स्किमीक की ओन्ली गोवन्स प्रामाणीक गोवन्सांक अनऑथरायज स्ट्रक्चर लिगलायज करपाक हें जातलें म्हणून? हे जर सर आमी पळयत न्ही जाल्यार हे कशें आसा की सरकारान सुद्दां सांगलें की चडशे आमी फॅमिली डिस्प्यूट पळयता. एक घरान जर समजा 2 भाव रावता तेंच्या भितर फॅमिली डिस्प्यूट जाता खंय तरी, कारण कनेक्शन एक आसता, लायटीचें कनेक्शन एक आसता, उदकाचें कनेक्शन एक आसता, तेजे वयल्यान झगड्यो जाता. लायट बिल चड आयले, 2 भावांची झगडी जाता, तुवें चड वापरलें आपूण कमी वापरलें. ह्या सगळ्या झगड्यांचेर सोल्युशन म्हणून हो तेंच्यांनी केला. तितून अशें आसतलें की जर समजा 2 भाव एका घरान रावता, तेंचे पोरणे घर आसा तितून रावता, जाल्यार तेंच्यांनी आपल्या घराचो प्लॅन काडचो की आपलें घर कशें आसा. त्या प्लॅनान दाखोवप A सायड दाखोवप, B सायड दाखोवप. 2 भाव आसा जाल्यार A सायडीन एक भाव रावतलो, B सायडीन दुसरो भाव रावतलो, असो पंचायतीक तेंच्यांनी दिवपाचो आनी तेजें पार्टिशन करपाचें. पूण तितून आनी एक क्लॉज आसा तो म्हणटा असो की जेन्ना A आनी B जेन्ना ते सायड दाखयता तितून दोनूय सायडीक तेंकां सेपरेट किचन हो दाखोवचो पडटलो. हे जेन्ना अशें जाता आनी ताच्या मागीरूच जे तेंकां सेपरेट लायटीचे कनेक्शन जावं उदकाचें कनेक्शन ते मेळटले आनी जो तेंचे घराचो नंबर आसतलो. आतां समजा तेंचे घराचो नंबर 1 आसा फॉर एक्झाम्पल, जाल्यार हे दोनूय घरांचे तेंचे नंबर जातले एक A/A आनी एक A/B. आतां 3 पार्टिशन जाता जाल्यार C अशे 3 वेगवेगळे जातले, पूण घराचो मेन नंबर आसा तो उरतलो आनी तेका बार A-B-C हो एड जातलो. आणि ह्या प्रोसेसाक एडिशनल कॉस्ट कांयच ना म्हणून सरकारान सांगला. फक्त जे हाऊस टॅक्स आसतलो तितूनच्यान जो गव्हर्नमेंटाक पंचायतीक जो रेव्हेन्यू आहा तो रेव्हेन्यू वाडटलो, कारण प्रत्येक पार्टिशनाक वेगळो हाऊस टॅक्स लागतलो. थँक्स स्वप्नील. आमी फुडले स्टोरी कडेन वतात. फुडली स्टोरी म्हापशेची. TCP आनी PWD ऑफिसांक 6 दीस, आतां 7वो दीस, 7 दीस जाले वयल्यान भर पावस गळटा. कंप्युटर सिस्टमीचेर वर्क स्टेशनाचेर कापोती घाल्यात. स्टाफ सगळो बसून आसता, तांकां काम करूंक मेळना, वण्टी शॉक मारता, सिस्टमी शॉक मारता, वयल्यान गळटा. परिस्थिती काल आमी तुमकां दाखयली. पयर रिपोर्ट केल्लो कांय एक्शन जाली ना. काल आमी ही परिस्थिती दाखयतना इतलें उलयलें की सरकार ह्या 360 डिग्रीच्या रिपोर्टान हालता जाल्यार तरी पळोवया म्हणून. आज सकाळीं खंय स्टाफ सरकाराचो ती बिल्डींग धापूंक पावलो कापोती घेवन. एटलिस्ट 7 दीस जाले गळटाले, आतां कापोती घालया म्हणून कळटा. आमी सौरभा कडेन ह्या जो 3 दीस जाल्यावर रिपोर्ट फॉलोअप करता. सौरभ निमाणे हाल्लेरे यंत्रणा काल आमी उल्लेख केल्लो ह्या 24 वरां तरी हालता जाल्यार पळोवया म्हणून. कितें तरी एक्टिविटी जाल्या खंय त्या बिल्डिंगेचेर आज, पूण जाल्या ती समाधानकारक जाल्या. थंय काम मुळा सुरू जावपाची जाल्या की कोणा तरी कोंबडे झाकूंक वयर झाकपा पुरते कापोत घाल्या. कितें केलां? तर आमी 3 दीस जाले हो स्टोरी फॉलोअप करता आणि काल आमी जी स्टोरी करून तांचे भायर सरले. आयज सकाळी 9 सुमार थंय जे बिल्डिंग आसा तेज्या वयर ते कार्पेट घालपाक काम चालू जाल्लें आसा फायनली. आणि हे जे आयज सांज पर्यंत सगळें कंप्लीट जालें. आणि जे सकयले जे हे आसात, सकयली जी सिच्युएशन आसात ती आसा तशी आसात.
कोणाक खंयच खंयच्या डिपार्टमेंटाच्या स्टाफांक खंय शिफ्ट केल्ले ना. फक्त जे वयर आनी गळपाक जायना म्हणून ही जस्ट तेंच्यांनी प्रिकॉशन्स घेतिल्ली आसा. पूण आतां आमी तेंच्या कडेन बायट घेवपाक गेले, पूण ते आमकां म्हणपाक लागले कितें, आमकां हायर ऑथॉरिटीन सांगला मिडिया कडेन बी उलोवप ना. तेंकाय मातशी बडी पडल्या अशें कळटा आमकां सुत्रा कडल्यान. पयल्या दिसा आमी तेंची बायट घेवन जेन्ना आमी न्यूज हायलायट केली तेन्नाच्यान तेंकां सांगला खंय मिडिया कडेन उलोवप ना. हय, पुणून आतां सकल वयर कापत धापले ती दिश्टी पडटा अर्दी अशी नळ्याचेर. सकल्ल्या कामाचें कितें कांय ताका हय. केन्ना काम सुरू जावपाचें, सिस्टमी चाली लागपाचो शॉक मारता, वणत भिजता, ताजें काम सुरू जावपाचें कांय येना स्टेटस. ते कांयच ना. ते एज युजली आतां इतके दीस जाले ते येतात बसता आमी वयतात कोणाक तशेंच चालू आसा ते. थंयचे हेड ऑफ डिपार्टमेंटा कोणा बी धरलो ना जाल्यार मागीर आमी पणजेच्यान फॉलोअप करता. कोण मेळटा थंय हेड ऑफ डिपार्टमेंट, बाबा कितें चल्लां काय म्हणून. ते आमी तांकां विचारपाचो प्रयत्न केलो. ते म्हणटा आमकां उलोवपाक रायट ना, पूण आमी म्हणटा आमच्या कडल्यान म्हणटा रिपोर्ट दिल्लो आसा. ओके, ते म्हणटा टेंडर बी जाला म्हणटा ओके. कळ्ळें, पूण आतां पावस आसल्या म्हणून म्हणटा ते आतां काम करूं शकना म्हणटात अशें ते म्हणटात. एटलिस्ट काम जायना जाल्यार भितर कितें तरी तात्पुरती वेवस्था करूं जाय. एनिवे थंयच्यांची जर तोंडां बंद केल्यांत आमकां पणजेच्यान हांगा लोकांची बाकीच्यांची तोंडां उगडपाक कळटात. थँक्स सौरभ फॉर रिपोर्ट. तूं ट्रॅक करीत राव थंयच्यान म्हापशेच्यान. आमी लास्ट रिपोर्टाचेर येता 360 डिग्री ग्रावंड झिरोच्या. लोक आतां हजाक वचपा लागले. मुस्लीम हजाचे यात्रेक वतात. तांकां रेजिस्ट्रेशन आसता, तांची कमिटी आसता, सरकाराक कोटा आसता, तांचे भारता खातीरय कोटा आसा हजाचो, तांची हाडपा व्हरपाची वेवस्था सगळें आसता. सरकारी पावड्यार तें चलता. आतां हातूंकय फेक एजंट तयार जाल्यात आनी म्हापश्यां एकल्याक जवळ जवळ 4.5 लाखांची तोपी घाल्या. हजाक टूर मॅनेज करपाची तोपी, फेक एजन्सी. वास्को एकट्याक तोपी पडल्या. आतां हाजेर कमिटीन अपील केल्या. अपील म्हणल्यार हज कमिटी जी आसा, गोंयची कमिटी, की ह्या वेवस्थे खातीर सरकारमान्य एजंट आसात, त्या वेवस्थेंतल्यानूच ते वचपाचे. कोण 50,000 लायता, हे 30 लायता जाल्यार ते 50 लायता, लुटपाची शक्यता फेक हे सगळे कडेन आसता. सो देर इज अ अपील फ्रॉम कमिटी की हजाक जो कोण वचपाक सोदता, रजिस्ट्रेशन करपाक सोदता, सरकार मान्य वेवस्थेंतल्यानूच रजिस्टर जायात. हांगच्या थंयच्या एजंटां कडच्यान करशात जाल्यार एक म्हणजे तोपी पडपाक शकता आनी म्हारगय पडपाक शकता. जस्ट दीस अपील फ्रॉम हज कमिटी. एअरपोर्टार उबे असले, दाबोलीम एअरपोर्टार सगळे जवळ जवळ 21 जे आसा लोक उबे आहा आनी तो एजंटूच येवना. तांकां थंय उबे केल्या तुमकां आयज फ्लायट आसा म्हणून, आनी तो एजंटूच येवना. एजंट जो आसा पळोवन गेलो. आमचे वाडपय पियाक धरून मागीर ते एजंटाक जो आसा आमी धरून हाडलो. असले एजंट आमकां गोंयकारांक कित्याक जाय? थोडे भुरगे आसा, असले भुरगे आसा जे लोकांक सांगता तुमकां हजाक धाडटा म्हणून. तेंचे कडेन आधार कार्ड घेता, तेंचे कडेन पॅन कार्ड घेता आनी तेंचे कडेन पॅन कार्ड आधार कार्ड घेवन जे आसा तेंचे कडेन प्रॉपर्टी आसा काय पळयता. फ्लॅट आसता कोणा कडेन जो प्रॉपर्टीचे डॉक्युमेंट आसता, ओनरशीप आसता, ते फ्लॅटाचेर जे आसा लोन काडटा आनी एक लोन काडिना, 3-3, 4-4 जे आसा. सो दीस इज अलर्ट फॉर हज पिलग्रिम्स. सो इतल्याचेर हो 360 डिग्री ग्रावंड झिरो रिपोर्ट आमी सोंपयतात. कीप वॉचिंग प्रुडंट. देव बरें करूं.